एवरीवन, कशे हाय तुमी? आमी हान बरे आनी एल्टन आनी नेथन बाबाय हा बरो आनी सद्याक एल्टन ना गायज, एल्टन भायर सरला आनी कित्याक ते तुमकां मागीरूय सांगता. बट फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां सगल्यांक हॅपी इंडिपेंडन्स डे एंड हॅपी फिस्ट ऑफ मदर मेरी असम्पशन. आनी आमचे आयज व्हडले फेस्त आनी आमच्या गोंयान आयज व्हडले फंक्शन हें इन इंडिया इंडिपेंडन्स डे आनी प्लस आमची फिस्टूय हा मदर मेरी ऑफ असम्पशन. सो समजा तुमी सगळीं एन्जॉय करताय म्हण तुमचो आयज डे, तुमची इगोज्यांनी तुमचे आयज बरें बरें हा आसतलें आनी लायक प्रोग्राम्स बाहाय आसतले कित्याक आयज मामा म्हणटाले आयज तेंचे इगोजेन तेंकांय आमची इगोजेन बा तेंकां सगल्यांक आयज बरें हें बा हा म्हणून प्रोग्राम हाय म्हणून. सो तिवूय शी हूंय प्लेयान ती एक्टींग करपाकूय हा अशी हांव नको हांवें ते केन्ना पळोवंक ना गायज ती एक्टींग बा कोता पळय ती. बट आय एम वेटिंग फॉर द व्हिडिओ. ती हूंय व्हिडिओ काडटली, पळोवया ती कशी कोत्ताय पळय ती. आनी दुसरें म्हणल्यार आतां गायज एल्टन हूंय गेलता पळय तें तुमकां सांगता. सो एल्टन गायज आयज भायर सरला आनी आयज आमी भायर सरोंक ना, म्हणल्यार हांव भायर येयना, तूंच म्हणलें घेवन यो. आनी एल्टन गेला गायज हें हाडपाक कितें आमचे पातोळ्योच्यो फोले. सो पातोळ्योच्यो त्यो पानां आहाय पळय ती हाडपाक गेल्या आनी गायज ती थिंगा कोणा कोण सांगलें आमकां एरेंज कर आनी दवर म्हणून कित्याक आमकां जायी म्हणून. आनी सो तेणें म्हणलें ओके डोंट वरी आमी हाडून दवरताय आनी तो आतां ते हाडपाक गेल्या. आनी हांवें सद्याक फकत 10 उकडून दवरल्या गायज. तुमी जाणाय आमी पातोळ्याची हितून भितर गोड घालता तेन्ना 10 मिक्स घालताय. सो ती घालपाक तिवूय हें करून दवरल्या बट आजून कांय स्टार्ट करूं ना गायज. तो एल्टन येता म्हणल्यार हांव बाबाक मातशें बरयतलें बी आनी बाबाक आतां बरयला तेका तो आहा पळय तुमकां दाखयता. सो पळय गायज तो आहा, तो हूंय लिपला रे पळय तो पळय हिंगासर हा फेवता आनी आतां तेका बरयला आनी म्हणलें मातसो फेव मागीर न्हिदोनी. आनी आतां गायज आजून एल्टन येवंक ना, वाटेक हा. हांवें तेका फोन मारलोलो तो म्हणूंक लागलो तो आपूण बसीन हा. सो हांव म्हणलें बरें आनी म्हाकाय भूक लागल्या. हांवें म्हणलें हांवेंनूय च्या पिवंक ना सो तो म्हाकाय कितें चायेकूय घेवन येतलो. सो मागीर गायज आमी मेवया जेन्ना एल्टन येयलो म्हणटो आनी पळोवया आमी न्हू गायज पातोळ्यो. दीस इज नॉट फर्स्ट टायम, आमी केल्याय पयल्यो बट 2 टायम्स कितें केलें म्हणल्यार नॉट ओकेजनल लायक 15 ऑगस्ट म्हणून करूंक ना, रूच येयला म्हणून केल्यो खंयच्याय टायमार. केन्ना एक टायम मामीक आमीन कोणाक कोण पातोळेची पानां धाड बसून म्हणून सांगलेली. सो तेन कोणा बारा धाडलेली तेन्ना आमी मागीर हिंगासर केलेली पातोळ्यो. आनी आयज आमी सामकी ओकेजनल डे दिसा कोत्ताय, दॅट इज 15 ऑगस्ट. त्या दिसा कोरया म्हूण सांगलें. आनी चल गायज मागीर मेवया तुमकां एल्टन येयल्या उपरांत. सो गायज ओपो येयला हांव घरा आतां आनीक तुमी जाणाय सामानतान सांगलेलो आसतलो तुमकां हांव हूंय गेलो तो. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल गायज सगल्यांक हॅपी फिस्ट ऑफ मदर मेरी ऑफ असम्पशन आनीक हॅपी इंडिपेंडन्स डे तुमकां. आनी गायज हांव गेलोलो लायक पातोळे पानां हाडपाक. लायक कोणा सांगलेलें गायज प्लीज आमकां पातोळे पानां जायीत म्हूण हे पावटी न्हू. गेले ते पावटी कितें जालें गायज आमी केले गेले ते पावटी. हय न्हू आमी 2 पावटी केले. हय आमी 2 पावटी केले गायज पूण ते दिसा म्हणून आमी अशें कोत्ताय गायज कोत्ताय पूण हे पावट म्हणल्यार स्पेशली हें लायक आमचें एक ट्रेडिशन कशें न्हू. ट्रेडिशन कोरया आनी चड मेवंक ना गायज. म्हाका 10 कितें पानां मेवलें चड. आमी अशें 10 सांगलेलें तेका पूण दुसऱ्यांकूय चान्स पडोवं जाय न्हू मेवपाक कितें म्हणून सारकें न्हू. सो गायज सामानतान सगळें रेडी केलां. अजून कांय रेडी करूं ना गायज, फकत 10 हें केल्या करून दवरलेली पळय ती. आनी आतां आमी फुडलें करपा जाय ते तांदूळ बा मिक्सरार मारपा जाय पळय ते करतले. आनी जालें चड कांय ना गायज व्हडलें पूण मातशें तें लावपाचें बा तें मातशें काम पूण तें 10च गायज जातले रोखड्यो. 10 म्हणल्यार मोस्ट ऑफ द हें जालां आमचें रेडी केलां. 10 म्हणल्यार न्हू गायज ती पानां हांव खातोतले बी कित्याक ती बरी लावन दी हाय सो ती आणयेन बसून जावपा ना. पूण आनी आमची पानांची कितें म्हणल्यार गायज आमची कोण गोंयकार भाव आहाय न्हू ती गोंयसान स्पेशली घेवन येताय जाणटो घेवन येताय. आनी गायज तुमकां सांगचें म्हणल्यार आमी खूब ट्राय केली आमगे रोवपाक गार्डनान न्हू. आमी पयलीं पळय घरान रावतालीं दुसरी घरां रावतालीं
खोशीन जायनाय खोशीन जायनाय नको आतां कोण ना तांकां वेदर कितें हें जायना कितें आमी नकोय कोणागेर तुमी रोयलेली आहा जाल्यार प्लीज कमेंटान सांगाय लायक इन्स्टेड ऑफ आय बायींग सम वे तुमी मातशें फ्री दितोल न्हू आमकां कितें सारकें न्हू फ्री दितोल न्हू कितें बेश्टी आसा न्हू ती गार्डना न्हू सो गायज चल आतां आमी या हांव वयता आतां तेंवूय आतां कुजना आनी वेदर सारको हॉरबल गायज हॉरबल म्हणून जायना हांव न्हू सारको कितें म्हणून नांव ना गायज आयज वेदरा म्हणपा इतली गरमी सारकी सारकी सोलताय कशें आमी सो गायज येता मगो तूं येता सो गायज आतां आमी वयताय भितर आनीक फुडलो प्रोसेस तुमकां दाखयता मातशें गायज सगळे झाले रेडी म्हणल्यार जालें म्हणल्यार हेंकां पळय दोगांयकूय हे खूंय बसले पळय ते हे सकयल बसले हेंकां हिंगा सकयल बसयले वाऱ्याक बसले पळय ते आनी सो गायज आतां हांवें सगळें रेडी केलें हिंगासोर आनी गायज आमची गोंयचे भाशेन मोकोट ते भाशेन फरक तसलें ना बट हांव आणयेनूच गायज अशें हिंगासोर उकडटले ते म्हणजे स्टीम करतले आनी हे पळय गायज ही हांडी आनी तितून हे पळय अशें हें दवरलां आनी थिंगासान मागीर हांव हिंगा भितर घालून हांव एवरी टायम तशें करता कित्याक आमी चड कांय करनाय त्यो आनी हे पळय गायज हिंगासोर हें दाव बा घालून चून करून दवरलां आनी हें पीठ गायज तें केलो पळय तें पातोळ्यांकू आनी हे पळय पातोळ्यो गायज आनी हिंगासोरूय हाय आनी सो चल गायज आतां हांव कोत्ता आनी हांव कोत्ता पळय तेन्ना तुमकांय दाखयता लायक तुमकांय दुसरें म्हणल्यार गोवा कोण मीस कोत्ताय आनी कोणाचो उगडास पोतो रिफ्रेश जाता जाल्यार म्हाजे बारा रिफ्रेश कोराय तुमी गोंय कोत्ताले पळय तेन्ना पेल्टन की सांगो सोदता ना करूं जाय न्हू केन्नाय अशें पळय येता न्हू सद्दां कांय करनाय न्हू कितें म्हणटात थँक्स सो काय तुमी कोराय तुमी हाय आनी प्लीज टू कमेंट कशें जालें तें केलें तें सांगाय कशें जालें तें हय गायज कमेंट मेन आमकां सारकें थँक्स सो वय गायज कमेंटान म्हाका सांगाय हांवें कोणाचो इतलो उगडास केलो पळय तो पातोळ्यो करपाचो आनी चल गायज आतां हांव कोता आनी तुमकां मागीर दाखयताय बी आमी हाडटा गोंय
पळय हांवें हें केलें चोय तुमकां पयलां आसतलें हांवें तुमकां दाखयलां हिंगासर पळय हें सगळें हितून बरें केलें गायज म्हाका उगडास येयलो लायक हांवूय मामाक अशें हेल्प कोत्तालें मामा पातोळी करता पळय तेन्ना आनी हांव फकत तें गोड घालपाचें तें काम कोत्तालें वेरें तें लावपाचें ती कोत्ताली पीठ हें करपाचें कित्याक तें म्हाका केन्नाय दाट तिका लायक जाणालें दाट थापलेलें सो तेका लागून आतां पासून हांवें म्हाका दिसता दाटू थापलां कोण जाणा कितें केलें म्हणून बट केल्याय आनी पळय गायज पळोवपाक काय बरें दिसताय पळय त्यो आनी काय बरी उमेद येता गायज सामकी हें करपाक ह्यो करपाक आनी येस गायज आतां हांव घालता त्यो हेजेर चुलीर हें करपाक स्टीम करपाक आनी मागीर तुमकां फायनल हांव दाखयतां कश्यो जाल्यार पळय त्यो आनी एल्टन मागीर तुमकां सांगतलो टेस्ट करून हय गायज हांव सद्या गायज म्हाका आतां कांय करूंक मेळना पूण हांव थोड्याच वखदान तुमचे कडेन उलोवपाक येतलो आतां कित्याक हो गाय सिंदरेर घायले जाल्यार भायर पावता टायल्सांचेर वयता रोखडोच हय तेंच गाय ताजे कडेन मातसो बसता आनी येता रोखडो तुजे कडेन येता गाय चल सो चल गायज आतां हांव त्यो थिंगासर धांकता आनी तितून घालता आनी गायज सांगशी म्हणल्यार तुमकां एक व्हडली फेस्त न्हू सायबिणीचें हय. आनी सगळीं घोराब्यान तर पातोळी कोण नाय जाल्यार कॉल फेस्त न्हू गो सो गायज प्लीज कमेंटान सांगाय कोणागेर केले आनी तुमी खंय कोत्ताय कितें कोत्ताय खंयच्या टायमार कोत्ताय आनी चडशें फिलींग दिसता गायज आमी गोडाचें कोत्ताय न्हू का थोडें हांवें कोणा पातोळी खायलेली गायज हांव नको तुमी केन्नाय नोटीस केलें जाल्यार लायक दुसरी गोडाची केलेली जाण तूं दोय गोडाची केलेली आनी तेवूय बरे टेस्टी लागताय गायज हांव नको तुवें हालाय केन्नाचो होय पण म्हाका लायक जायना दोळे गोड पळय तूं कॅमेरा मोडायला आतां तें म्हाका दोळे गोड लायक जायना गायज म्हाका तें ब्लॅक लायकूच तेंच लायक जाता म्हाकाय ब्लॅकूच लायक जाता सारकें सांगलें हय. म्हणल्यार आनी गायज तुमी कमेंटानूय हेवूय सांगा इज दीस द करेक्ट वे काय म्हणटे लायक अशें हितूनूय बसता हांवें ताका म्हणलेलें कुलेरान हें करगो गायज कुलेरान तें 500 ना या हातीन बरें जाता हय आनी तें म्हाका दिसता मोतें तुजें मातशें दाटूय जाला तें मामा म्हाका सदां म्हणटाली मोको दाट जाता म्हणजे लावप ओके तेका लागून ओके सो गायज आनी मातशें दाट जालें गाय तें तितलें अशें दाट जावन आमी कांय तें खूंय व्हरपाना अशें लायक आमचे फॅमिली मदें हातोले आमी आनी गायज प्लीज खूंय सान आमचे तुमी व्लॉग पळयताय आनी कोण कोण हें सेलिब्रेट कोत्ताय प्लीज कमेंटान सांगाय न्हू आमकांय मागीर बरें दिसता कित्याक गेल्ले पयलींच्या व्लॉगाचेर आमकां सगळीं सांगतालीं आपूण बाणाली सांग पळयता कोण लोटले कोण वाळकाप आनी प्लीज कमेंटान सांगाय हो तुमचो दीस वयता तो आनी म्हाका आजून उगडास येता गायज आमचे तुमकां सांगो आमचे फिरगोजेन आमी इंडिपेंडन्स डे बरें स्पोर्ट्स बीन कोत्तालीं आनी बरें दिसतालें गो तूंय येतालो गो थिंग केन्नाय आमी सगळीं येतालीं खेळटालीं फुटबॉल काजारी आंकवार आनी भुरग्यांची गेमी म्हणनाका गायज बरें दिसतालो तो दीस येवप म्हणल्यार चड उमेद येताली सारकी पूण हिंगा आतां कितें गायज हिंगा तुमी जाणा आतां कळ्ळें तें पूण तरी पूण आमी हांवें म्हणलें सामानता आगो कोरी गो आमी पातोळी कोण कोरया न्हू एटलिस्ट बरें जातो न्हू कोण पळयतले ब्लॉग कितें गो जावं म्हणटलें हेणी पातोळी केल्या या आमी कोरी केन्नाय कितें सो गायज प्लीज हें कोराय तुमकां कहो दिसलो ब्लॉग आनीक तुमी हेण आतां कोण आमची ब्लॉग हे पाय पळयताय कोण नेव व्ह्यूज येयले प्लीज कमेंट सबस्क्रायब आनी शेअरूय कोराय तुमची कोण मोगाची सोयरीं फ्रेंड आनी कोणूय जावं तांकां शेअर कोराय तुमी आनीक ऑलमोस्ट गायज हे पळय जायत येयली आमची पातोळी आतां तुमकां दाखयताय कॅमेरा कोणाय हे पळय पळय गायज बरें जालें तें बरें तें हें जावन न्हू सारकें मातसो टायम लागतलो कित्याक आमचे ते इक्विपमेंट्स बरें नाय हय सो हांवें ताका म्हणलं गायज येते ट्रीप पूण म्हणलें येते ट्रिपी आमी गोंयान गेले जाल्यार हाडया पूण म्हाका कितें दिसता गायज आलपटन तुमी जाणात सगळीं आलपटनसान कोण आमचे ब्लॉग बीन पळयताय न्हू इलिंग थिंगा एक शॉप आहा पॉपर स्टोर म्हणून थिंगा सगळीं मेवता सो थिंगा वचोन एक दीस ट्राय करी गो आमी कॉल तुका न्हू हांव कितें म्हणटा तें थिंगा मेवपाकूच जाय आनी कितें हय तें मात प्रॉब्लम जाता हिंग कितें प्रॉब्लम जाता काय तुमी जाणाय एक पावट खूंय रावली वर्सां 2 वर्सांनी चेंज करूं पडटा घरां सो ते मनशीर थोडी जाताय वस्तू चड जाताय हें तुमी जाणाय आसतली गायज आनी मागीर तें पॅकींग करपा आनी व्हरपा न्हू गो हिंगचें थिंग तें सारीक गायज तुमी जाणाय आसतली हय तें मात वन्स इन इयर कशें कोत्ताय तें आमी न्हू गो तेंच आनी गायज ही पळय लास्ट दिल्या ती एल्टनाक दिल्या
करपा ते कित्याक तें जाणा म्हाका बरी जायना म्हणून काय सो लास्ट हांव कोत्ता होय गायज आणि हे पासून कितल्यान दोन तें पळय म्हाका लास्ट निमाणे बोलू पळय सो आती लाय रे ते जावपा ना हा जायना ते तशें सोय गायज तेका ते स्पुनांनी जायना करप फोकांनी बा गायज शाद मातशें घाल ओके ते लास्ट तुमची हांव हातो आदू हितू खंयतो गायज लास्ट उरले तोच हातो खंय आनी उरलेल्यो ले आवडी काय मला जेव आहे आमगे बोल तुमका थंय तेका यो आय खंय एड्रेस सांग मरे ना मामा सांगताले ते भाशेन सांग वा उलटा लोक जेव आहे सोय हांव या म्हाका जाता सोय गायज तेका कशकाय खंय युमोन कशी लोक हाव डाळा मेकिंग लोक डाळा इज अ कुक दाडा इज अ कूक दाडा हुंयचो कूक घेवपा ना हे भायर घालनाय रे एल्टन मी बायलो येते पानां भायर गेल ते हा हिंगा होय ते पळय अशें आसूं जाय पॅक करपा प्लेस आसूं जाय तेका हा सो अशें होय पीठ मातशी उणी पडलीस म्हाका ते तुका दोलेले आख्खे पीठ सो गाय प्लीज कमेंटान सांगाय माझी कोशिश जाली ओके आमगो पळय होय रे कितें जालें रे ये ओके चाल मगो होय तू तशी कोर आनी दूध खा ये चाल मगो रेडी हा नाव चोन घालतं काय तिने मुय रेडी रे ती पण नको गाईज ही ओशी आसता सांगाय म्हाका आली किती करपा जाय तरी हे ओशी आसता हा ती पॅक खुंयच्यान जातोली रे पॅक कशी करपा नको होय मागीर हिंगा बोर न्हू हिंगा बा बोर न्हू काय लावूं जाय आतां तेच बोटान गुणाय न्हू रे हो पॅच वर्क कोत्ता कोण टेलर मागाय जाल्यार तेका होराय तो पॅच वर्क तो पॅच वर्क कोत्ता पानांचेर आता तू सांगा तेंच्यान हाडनाक म्हण नको तें पापो जाय पूण ते बरें रावंड करूं जाय न्हू ते हापायलो मुगो तुवें ती एक पाट पॅक केल्यार बरी जाता ती शी सायबा ओके मगो ते तेणें कितें केलें ती हा? तुमी सांगाय तेका कमेंटान कशी केल्या पळय ती ओके बरी हा मगो घालता हें घालता आतां हय घालता खंय गाय कितें घालपाचें तू आतां घातलं ते भाशेन घाल ही तुजी निमाणी घालता हांव ते कित्याक पण ती भायर पडून उपकारना एल्टेन ओके जाल रेज पळोवपा शकताय तुमी गायज कशें केलें तें हांवें ओ माय गॉड कोण नको जाल्यार शिकाय म्हाका सांगता मोगोस तुकडे कोण शिकोव रेडी जावपा ना भायर पडो पडो कामा पासून आणि एक ब्युटिफुली मेड दोगली भेटची ओके So guys- कोणाची क्लीन जाली ती पळय हे दोन तेजे ही माझी कोणाक बरी ती सांगाय बाबा मातशें इलो कुडको पिंजल म्हाका जालें जाले आणि काय ते दाखय पळय मग ह्यो ready झाले. रेडी जाले आणि ह्यो पळय सगल्यो जाल्यो आणि हें उरलं थोडे गाय ते पळय हिंगा घालता हाय 3 जाताय आणि हे पळय हिंगा जाले सो हें जालें म्हणटो त्यो एल्टनाची आनी त्यो 2 उरल्या म्हणटो त्यो जाल्यो म्हणटे कामाई जाले काबार सो चल गायज आता एल्टन उलयतलो तुमकडे सांगशें म्हणल्यार गायज टायम भरपूर लागता हें करपाक हय कित्याक तुमी जाणां आमी आतां 2 जाण ना 3 जाण आहाय बाबा सांबाळून जावं हें करून जाय हें म्हणल्यार कोरया अशें सद्दां कांय करना न्हू गो हय. कोरया हावया करून हावया गायज डिफिकल्ट जाता जेन्ना एक ल्हान भुरगें आहा तुमचे बारा हा सा सगळें मॅनेज करपाक जायना सो ते भाशेन तरी आसतना आमी तश्यो केल्याय आमची आस भागोवपाक आमची उमेद भागोवपाक आणि कितेंय अशें कॉट्टर बीन जालें जाल्यार मातशें मानून घेवचें काय तुमी हय. तर आमी जाणाय आमी करपाक पूण तितली प्रोफेशनलिजम आमकां जायना तेंच गायज आनी वयल्यान गायज कितें जाता वत आनी हे वतान नाका जालो तुमी पळोवंक शकताय हांव कितें जालो पळय तें घामेन सामकें एकान पळय ज्यूस फाल्यां घालो 35 डिग्री हय, ज्यूस आयजो खबर मागीर घेवं. फाल्यां 35 डिग्री कितें जातालो तें हांव गो आनी चल गायज आतां गे एल्टन उलयतलो तुमकडे आनी गाय सदांच मोग आसूं बोल तुमकां आनीक एल्टनाक आतां उमेद येता उलोवपाक ना उमेद येता म्हणल्यार कितें काय जाय तो कॅमेरा न्ही हाडलो हातीन बरो फिट जाता सारको आनी तो पयलीं हाडलो तो मातसो ऑकवर्ड कसो दिसतालो काय लायक चड मोठो आनी हें आनी बरें जालें तेणें ऑर्डर करूंकूय तो केलो म्हूण तो
आनी गायज चल तुमकां मेवता मातशें वखदान आमी आनीक आतां व्लॉग एंड करना बरी बसोन एंड करया कळ्ळें तुमकां आनीक पळोवया फुडलें कितें उलोवप आमचें जाता तें तुमचे कडेन आनी चल गायज मागीर मेवता तुमकां. आनी हो पळय एल्टन लागलो खावपाक गायज तो आनी रावना म्हाका पासून रावना गायज तो पळय कसलो भामटो चेडो. बरें जालें गायज कोणाक एक वाचो केल्यार ते हाय म्हाजे बरोबर सगळ्यांक हॅपी फिस्ट. गायज हे पळय जाले रेडी आनी हे पळय तुमी पळोवंक शकता तुमकां दाखयता हे पळय ह्यो सगल्यो जाल्यो रेडी आनी सांगशी म्हणल्यार गायज एल्टनार ऑलरेडी एक खायली ना गायज तूं म्हाका धांवचे पयलीं खावपाक दिसता हांव रावना कोणाक पूण बरी जालें गायज हय बरी जाली तेड्यान खायले गायज म्हाजी लास्टाक ती मातशें एकवट्टर जालें तेजी तेका खावयता गायज आतां मातशी ना बरी जालें पूण ते गायज सॉरी म्हाजी माझी म्हाजें मातशें चड पीठ जावलें गायज माझे मातशे फर्स्ट 2 आहले पळय ते पिठाचे जाले चड म्हाकाय ते फर्स्ट हें जावंक ना हय सो गायज बरें जालें म्हणटा तो आनी म्हाकाय बरें दिसता अशें पळोवपाक आनी हय हसम हय आनी प्लीज कमेंटान सांगा काय कोणाक केलें तें पातोय हय आनीक हें आमचें अशेंच ट्रेडिशन फुडें व्हरया हय आनी हें सामकें बारा आतां तुमी हाय पातोयो न्हू एल्टन आमी पळय चाव पिता आतां 5 जालें सांजची हय टायमार जालें ते आतां सारकी तेंच सो आतां आमी च्या पिताय आनी आमचो व्लॉग हिंगा एंड कोताय गायज आनी समजा तुमकां आमचो व्लॉग लायक जाला आसतलो आमचो फॅमिली व्लॉग तुमकां लायक जालो गायज तेंच आनी लायक जाला जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराय आमचें चॅनल आनी शेअरूय कराय तुमचे फॅमिली कडेन आमचो व्हिडिओ आनी आतां आमी व्लॉग एंड कोताय आनी चल बाय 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 से बाय बाय चल गायज बाय मोग आसूं या आनी मेळया फाल्यांच्या ब्लॉगान